सांगतो आतां कितलीं ते 30 वर्सां जावन ही 7th हांव आसा कितल्या जाणांक बरें जालां शिवाय वायट जावंक ना तांणी देवाक सांडला मात न्ही म्हाकाय सांडला आनी तुमी थोडीं सांडल्यान कांय हें ना भियेनाकात तुमी आनी म्हाका थोडीं सांडूंक वेतात पळय कांय फरक पडना वडोल सांगला न्ही कोणे सांडल्या रे तो आमकां सांडिसो ना कोणे फोटयल्या रे आमकां फोटोसो हां बरें कोत्ता तुमकां तितून पर्यान भाव भयणीनो किंचित विश्वास हेरांचेर नाका तुमी म्हजेर दवरनाकात हांव सांगता कित्याक हांव तुमकां सांगता कोणाचेर दवरनाकात कोणाचेर दवरा आं जेजून म्हळा न्ही जो सोंज्याला वसोदा आनी वळी एक देवाचेर विश्वास दवरा आनी हें गरजेचें ऐका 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 जॉन 14:1 तुम्ही कळवळची नाही कळवळचें न्ही देवाचेर विश्वास दवरा देवाचेर विश्वास दवरा म्हजेरय विश्वास दवरा म्हजेर विश्वास दवरा पोरकली भयण म्हाका फोन करता म्हणटा फादर म्हाका इल्लें न्ही अर्जंट म्हजी कामां जावनात म्हाका इतले पयशे जायचे हांवें सांगलें पयशे हांगा देवाच्या कामाक दिल्ले देवाच्या कामाक आमी वापरता आमी अशें काण दिवंक वचना म्हणे ते दिवंक जायना तशें न्ही तुमकां हांवें गरजेन दिल्या म्हाका हांवें दाळ कोणा कडेन विचारूं ना म्हज्या गरजेन तुवें कांय दिवं न्हय तुवें सोम्याच्या कामाक दिल्याय देखून ते कामाक वापरल्यात आनी तुमी दितना सोम्याच्या कामाक दिता जाल्यार फाटीं आमी खंय तुमच्या गरजे पर्यंत फाटीं दिता जाल्यार दिनाकात जायत पयल्यान सांगता हांव हाज्या पयलीं आनी एकलो आयिल्लो ताजें काम सोडून आयलो गांवाक आयलो आतां म्हाका काम ना देखून हांवें देवाचो वांटो दांतलो वांटो पयलीं दिला आतां म्हाका फाटीं दिया खंय देवा लागीं विचार म्हळें हांवें आसतात तुमी कोणाय कडेन भीक मागोवन हांवें येदोळ आनी मागाना भियेनाका तुमी दिलां जाल्यार तुमी खंयच्या उद्देशान दिलां तें तुमी एक उडास करा तुमकां न्ही चिकोन आयकतल्यार एकल्या संवसारांत सुमार 20 सबस्क्रायब आसा 20,000 सगळ्यांक कळोवन दी नाजाल्यार मागीर फाल्यां येवन म्हजे लागीं सात जाल्यार आज तुमी आसतात भाव भयणीनो आज खालो सो आसा तुमी खंय देवाक रीण दिल्ल्या बरी देवा लागचें रीण मागतात हें म्हाका रीण दिल्ल्या बरी तुका अशेंच करतले खंय बरें लां पळय बरें लागिना जाता गिना जावनूच आसा आनी मुखार जातलें आनी तूं आतां तांणी मागलां तशें कर पूण तांकां सत्राय सांग पळय न्ही देव कितें म्हणटा सामेलेक सांग सांग कितें मागतात करून सोड सोड न्ही दोरी लांब सोडटा 4 दिसां सोंसा कितलो उडटा मन करून त्या रसनारान पोंकल्यार पडटा हांकां रानांनी दळबारान हांगा कितें घडटा रसलेलो रसनारा आसा वय दोरी लांब सोडटा सोडा सोडा सोडा